उसगांवच्या संजीवनी वाठारात आता ऊस सोडून सगळेच पिकपाक लागला म्हणपाक हरकत ना। निस्त्या फाटोफाट आता शेतकार भाजीपालो पिकोवपाक लागल्यात। ऐकात नव्या युगाची नवी काणी। 45 ते 48 वर्सां धारबांदोडचो संजीवनी साखर कारखानो चल्लो। उपरांत कारखानो बंद जाल्ल्यान शेतकारांचे संवसारय कोडू जाले। करतले म्हणत अजून हो कारखानो परत चालू जालोच ना। लुकसाणीत चलता म्हणत 2019 वर्सा गोंय सरकारान साखर कारखानो बंद केलो। शेतकार लुकसाण भरपाय मागपाक लागले। साखरे बदला इथेनॉल प्लांट घेवन कारखानो सुरू करतले अशें बीजेपी सरकारान सांगलें, पण तें जालेंच ना। आता संजीवनी वाठारांत लोक ताजें नुस्तें काडपाक लागल्यात। कांय जाणांनी कश्ट करून भाजीपालो पिकोवपाक सुरवात केल्या। ऊस शेतात आता रत्नागिरी जातीचें भात बी हाडून भाताची लागवड सुरू केल्या। हें शेतय तशें फायद्यात ना, देखून 50% कामगारांचो खर्च सरकारान भुजार घेवचो। शेतकार राजेंद्र देसाय मागता। आमचे फार्म आहा ते आगोद विलेजीन आसा, तशें कुमारडा विलेजीन आसा आनी हांगासर पयलीं ही जमीन आसली ती सगळी ऊस लायताले। हांगा हे सगळे टोटल सगळे दिसता पळय सगळे हांगा ऊस येतालो आनी संजीवनी शुगर फॅक्टरी धारमंडळा हांगा घालताले। तेन्ना जेन्ना फॅक्टरी बंद पडली तेन्नाच्यान आमी आतां हे हांगासर कितें तरी आमकां हे भरपा जाय म्हणून ते आमी आतां दुसऱ्या हेजेर पीक म्हणजे पोट भरपा जाय, कशें पोट भरूंक जाय। ऊस आसतना आमी वेवस्थीत चलताले, पण आतां कितें आयडिया काडून म्हणून आमी भाजयेच्या हितून गेले। आतां ह्या वर्साक म्हाका डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर गव्हर्मेंट आमचे शेतकी अधिकारी धारमंडळा ह्या ऑफिसांतल्यान आत्मा सावथ गोवा ह्या हितून फार्म स्कुलाचे अंडर तेंच्यांनी म्हाका बी दिलें। रत्नागिरी V7 म्हणून दापोलीच्यान तेंच्यांनी बी हाडून दिल्लें आहा म्हाका, तेंच्या बद्दल हांव तेंचे धन्यवाद म्हणटा। तर आयज हे कितें तरी आमकां शेतकऱ्यांक जाय, फॅक्टरी आमची चालू जातली म्हणून आमी 5-6 वर्सां जाले तेंचे फाटल्यान लागले, मोर्चा काडले, भरपूर आमी त्रास केले, भरपूर त्रास घेतले, सरकारान आमकां भितर उडयले, तरी पूण आमकां आयज फाल्यां करून आश्वासनाचे सद्या दवरले आनी शेतकऱ्यांचे कोणीच आमचे हित अजून सुद्दां हे करूना। ते आमकां जे कॉम्पिन्सेशन म्हटलें तें कॉम्पिन्सेशन मेळ्ळें म्हणून शेतकरी वयर सरना, तेंचें पोट भरना। आयज जर शेतकरी हे करतलो जायत आयज शेतकऱ्यांची जमीन जी आसा ती थोडी पडींग जी आसा ती कितें तरी लागलेली जाय आनी तेजो मोबदलो शेतकऱ्यांक मेळूंक जाय। आयज फॅक्टरी बंद पडोवन कितलेशे फार्मर्स आमचे अशे म्हणजे कांय वेवस्था नासलेले अशे हे जाल्ले आसा। सगळे म्हणजे ऑलराउंड म्हणले तेवटेन सावले धरणाचे लोक काडून तांकां तेवटेन नेत्रावळी वाडे भाटी तेवटेन दवरलेले आसा, तांकां आनी खंय खंय ऑल गोवा हितून दवरले। तेंचे सगळ्यांचे इतले हाल जाल्ले आसा सद्या म्हटल्यार कांयच करपाक सद्या परिस्थिती ना। म्हणून आतां आमी हेवटेन कितें केल्लें, आमी आतां सद्याक आतां भाजी लावन थोडे हे करीता। पूण हांव एक म्हणटा, शेतकऱ्याक आयज गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणटा, गव्हर्मेंट आमकां म्हणटा की सरकार शेती लाया, प्रधान देश थंय CM आमचो म्हणटा प्रधान आमचो गोवा करुया, हे करुया, सगळें बरोबर आहा। आयज शेती लायता इतलो प्रश्न आसलो, एक म्हणल्यार वायल्ड लायफ एनिमल, वायल्ड लायफ म्हणजे गवेर येता, डुकरां येता, मोर येता, शेकरे येता, सगळे येता। म्हणटकीर भाताक म्हणटा आतां आमी मोर येतले आनी थोड्या दिसांनी, आनी हें लायतलो जाल्यार आमकां भयंकर डिफिकल्ट। आतां म्हाजे 4 फावटी हितून ट्रॅक्टर भितर रोमलो, तरी पूण हांव सोडूं ना, तरी पूण लायलें आनी हें आतां म्हाजें सक्सेसफूल जाल्लें आसा। हे एक्चुअली सगळो प्लॉट म्हाजो लावपाचो जालो, पण ट्रॅक्टर भितर वयता म्हणून हांवें तो आनी फुडें आनी दवरूं ना, कित्याक दुसऱ्या पावसानूय म्हाका साथ दिवंक ना, पावसूय ह्या वर्साक ना। तेन्ना गव्हर्मेंटान आमकां कितें मोबदलो दिवंक जाय। आनी एक म्हणल्यार आयज लेबर खंय पावला, आयज लेबर जो आसा तो 800 ते 1000 रुपया पर आमचो लेबर पावला, म्हणजे पुरुश, आनी बायलो हे 600 रुपया पावल्ले आसा। तर आमी कितें म्हणटा, जर शेती वाडोवपाक जाय जाल्यार तुमी आमकां बेनिफीट फार्मरांक दिवंक जाय। तुमचो जसो पेमेंट वाडोवपाचो हांव कोणा ना म्हणना, पेमेंट वाडयात तुमी, पूण आमकां शेतकऱ्यांक म्हणून कितें ते मोबदलो दिया। आमी आतां हांव आतां शेतान वयता म्हाका खंय जिवाणें चावलें, म्हाका हांगा हें सेक्युरिटी कांयच ना, फाल्यां काय मेलो सुद्दां जाल्यार सेक्युरिटी कांयच ना हांगासर। तुमकां सगळें आसा, मेडिकल आसा, तुमकां TAD आसा, तुमकां गाडयो आसा, तुमकां पेट्रोल आसा, तुमकां पेन्शन आसा। आमकां शेतकऱ्यांक कितें आसा, पेन्शन ना, कांय ना अशी परिस्थिती। आनी तुमी शेती लाय म्हणटा, पूण म्हाजें एकूच रिक्वेस्ट शेतकऱ्यांक सरकाराक की तुमी शेती जर तुमकां जाय आनी आमकां शेतकऱ्यांक जर तुमी वाचोवन धरतले जायत गोंयांत, हांव गोंयांतलेच उलयतां, गोंयांत तुमी वाचोवन धरतले जायत जाल्यार आमकां तुमी एक पेन्शन स्कीम करची पडटली। दुसरें, आयज आमचो लेबरचो पेमेंट जो आसा 1000 रुपया, तेजो तुमी 50% आमकां दिवचे पडटले। 50% म्हणजे जो शेतकरी, हांव तें म्हणटा शेती कोण लायता तांकांच सांगता, तुमी जाय इन्स्पेक्शन करा। बेश्टेच तुमी शेती म्हणून हे कोण लायता तेंचें इन्स्पेक्शन करा आनी तेजो रिपोर्ट तुमी घेया, आनी त्या प्रमाणे कितले लेबर लागले त्या प्रमाणे तुमी आमी समज 1000 दिल्यार 500 रुपया आमी दिवपाचे, 500 रुपया गव्हर्मेंटान दिवपाची। ही स्कीम तुमी आमचे बेगीनच्या बेगीन लागा। कित्याक जमीन पडींग उरता ती आमी पळयता। आमची आतां साकोडी जमीन सगळी ऑल साकोर्डा म्हणल्यार आतां केली पळय, साकोर्डा म्हणल्यार हांगासरल्यान
तांबडी सुर्ला येयले, धारगे येयले, बोट्टर येयले, आगळोत येयली, कुमाडा येयले, पानशे येयले, दोंगराडा येयले आणि मळे येयले. हितून कितलीशी एरिया शेतवड आहा. पयलीं भरपूर शेतवड लायताली पूण आयज शेतवड ना. हेजें कारणूय दुसरें म्हणल्यार सांगता, जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता पळय तेन्ना एक खंयची तरी हेणी गव्हर्मेंटान हें केलें, तांकां फुकट तांदूळ दिवया आनी कितें दिवया, हें तुमी वायट केलें. फुकट तांदूळ दिवपाचें न्हू. दिलें सुद्दां जाल्यार तुमी हांगा जी पडींग जमीन जी आसा ती तुमी कसया. ती कोसोवन तुमी आमी पळोवन मागीर तुमकां आमी कितें म्हणटा तांदूळ दितले. आयज तांदूळ सगळें फुकट मेळटा, कोण कामाक येना. गांवांत बसताना अशें हेवटेन भोंवता हेवटेन कोण मेळना हांगा लेबर. आमकां लेबर भायले हाडचे पडटा. हो एक मोठो आतां म्हाका सपोर्ट जाला. आमचे कुमाडाले आनी ओडकावडाले लोक हांगासर म्हाका मेळटा म्हणून म्हाजे हांगासर वेवस्थीत म्हाजे सद्या चल्लेले आसा आनी तेंचे हांव खरें आभारी आसा. त्या लोकांचे आभारी आसा